दामू, म्हजो लास्ट क्वेश्चन तुका, तुमी सद्या बीजेपी अध्यक्ष, तुमकां दिसता 2012, 2017, 2022 जी फातोर्डान घडलें ते बीजेपी अध्यक्ष जातकूच तुमकां कितें तरी एज मेळटली, पॉलिटिकल एज मेळटली फातोर्डान? हा, म्हजें आतां लक्ष पुराय गोंयचेर आसा. फातोर्डाचो सीट जो गेल्लो आशिल्लो तो डिलिमिटेशनाक लागूनच गेला हें ताकाय खबर आसा, ऑपोजिशनाक आनी सगळे लोकांकी, गोंयचे जनतेक खबर आसा. इनफॅक्ट तांकां आतां सगळ्यांक कळपाक लागलें. 2 वेळा काँग्रेसीचे हें तें बेजीन सगळें, आनी ते मामा कार्दोजाचे नंतर ते भारतीय जनता पार्टीन 2002 जिखले. आनी तो त्या वेळाचेर म्हजें घर हावजींग बोर्ड म्हणटात ते गोवाळ, म्हजें घर सुद्दां त्या फातोर्डानूच आशिल्लें तेन्ना ते जिखले. 2007 त्याच हातून भितर आमी परत जिखले. 2007 हांव जिखला आनी त्या वेळाचेर विजय सरदेसाय हो थंय फातोर्डा हरला. हांव 1771 मतांनी जिखून आयला. पण 2012 इलेक्शन जें जालां तें डिलिमिटेशनाचेर जालां. तेन्ना थंय कॉम जें म्हजें आशिल्लें, जो कॉम हें हिंदू बेल्ट, तें गेलें.